नमस्कार, मैं हूँ प्रशस्ति तिवारी। आप देख रहे हैं दैनिक द टाइम्स न्यूज चैनल। चलते हैं आज की खास खबर की ओर। भावानो भयणीनो, खरें म्हळ्यार कशें आसा की तुमकां त्या कार्यक्रमाची वाट तुमी पळयता, कामाचो विशय जो पळयता तो तुमकां विनय भाईन सांगलेलो आसा. काम करपाक दोतोर प्रमोद सावंताचें सरकार केन्नाच फाटी ना. आतां आमकां संदी मेळ्ळी खूब कडेन तुमचे भितर काम करपाक. दोतोर आतां सांगतालो की एक दोन गजाली ज्यो पळय आसा पयलीं म्हाका दिसता त्यो ऑलरेडी पायपलायनी आसा, पूण तितून भितर रुपेशान एक आमचें कितें सांगता तुमकां की एक काम आपण सुद्धा करून दिते म्हणून, म्हणजे रुपेशाची उमेद तुम्ही पळया कितली सदी की ज्या ज्या जाग्याचेर बरो पाठिंबा मेळ्ळा, ज्या प्रमाणे तुम्ही सगळ्यांनी दिला थंय मनीस सदांच फुडें सरता लक्षांत द्या. पूण ते करता आसतना कशें आसा की मागीर ते कितें जाता ना, भायर लोकांक लोक पडो जायना. आनी त्या पद्दतीची जर समज एकी दवरली दोतोर परत परत सांगतालो की हो जो पळय क्लब आनी हो 26 वर्सांचो भितर आमचो फावंडर मेंबर आसा म्हणून सांगलें म्हाका. म्हणजे 26 वर्सां पयलीं तो हांगा मेंबर आसलेलो. आनी त्या कोतान कशें आसा की प्रत्येक पावटी तुमी सगळ्यांनी जर तर बरे भशेन एकटेक रावन जर काम केलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता एक दोन बारीकश्यो गजाली ज्यो पळय आसा आतां सांगल्या त्यो, पूण म्हाका हो सांगतालो आमचो कोण तुकाराम सांगतालो ह्या स्टेजीचो थोडो पालतो विशय आसा, कित्याक तो गव्हर्मेंटाचो जमनी आसा. स्टेज फुडें मी हाडूं जाय म्हणून सांगतालो तो म्हाका. आमी येतरी पयलीं हे सगळें आयकोन घेता, कित्याक मागीर आतां स्टेजीर उलोवंक नाका म्हणून. पूण जावं आमच्या त्या मेंबरान ती याद केली क्लबाच्या. आनी एक लक्षांत दवरा की जेन्ना जेन्ना आमचे कडेन जें काम जाता तें काम करपाक हांगा पळसकटा जालें आनी सबंद मतदारसंघभर एक विशय तुमकां मुद्दाम करून सांगता हांव की खूब जाणांक कितें दिसता जाणा की स्टेजीर बसतरी सगळे एकामेकाचे विरोध आसता म्हणून. आमी केन्ना विरोध आसना आनी सगळे एकटे रावनूच कालची लढाय सगळ्यांनी आमी कितें केल्या ती जिखल्या. आनी त्या खातीरच तुमी रुपेशाक हायस्ट सावथ गोवाक लीड दिवपाक शकता. आनी ते करता आसतना मुद्दाम सांगता तुमकां कळपाक लागून ह्या सायडीच्यान सगळ्या बुथांक लीड मेळ्ळ्या BJP, फक्त एक बूथ सोडून. आनी ते कळपाक जाय आमकां कितें म्हणून की आमी काम करून जर घेता जायत. स्नेहा आनी बंटी आनी सगळे भावना आनी भयणीनो, कारण म्हणजे खूब बरें दिसता. कारण 2000 सतत हांव म्हाका दिसता 26वी वर्सा ह्या कार्यक्रमाक हांव आसा. म्हाका याद जाता बेळगांव सुद्दां हांव एक कार्यक्रमाक आयला आनी परत हांगासर परत बेळगांव गेला. एकदां दिल्लीसून आयलो, ह्या कार्यक्रमाक दिल्लीसून आयलो सगळे फातोडे परत दिल्ली गेला. इतलो आमचो हांगसर ह्या गांवा कडेन संबंद आसा. आनी तेजी पावती तुमी खरें म्हणजे पयरूच जिल्हा परिशद निवडणुकीक दिल्या. मागीर दिसता BJPक 300 मतां केन्नाच हांगा पडना. फर्स्ट टायम रिकॉर्ड ब्रेक 300 मतां हे पावती तुमी भाऊच्या आमच्या आमदाराच्या कार्याक दिल्या. आनी जी कामां हांगसर सांगल्या ती निश्चितपणान प्रमोद बाब आमचे मुख्यमंत्री हेच्या सहकार्यान आमचे गणेश भाऊ गांवकर आमदार आसा ते निश्चितपणान सगळीं कामां सुटावी करतले. म्हाका खूब बरें दिसलें, कारण हांव संगीत आमचे स्वागत करपाक सात आमच्यो भगिनी आयिल्ल्यो. हांव पळयता 7 जाणांच्यो करकरीत साडयो आशिल्ल्यो, सामक्यो नवीन साडयो. मागीर स्वताक एक 5 मिनटां खातीर कितलो तेंच्यांनी पयसो खर्च केलो आसतलो. सगळ्यांनी गळ्यान ते लोकेटी खातीर नवीन लोकेटी हाडलेली, कानांतली ती झुलत्यो कानांतली आशिल्ली. हांव बारीक निरीक्षण करता आनी आमचें स्वागत गीत म्हणपाक इतलो खर्च करून आयिल्ली. म्हणजे हें गांवाचें प्रेम आमकां दाखयता. कार्यक्रम आसतना मदींच काच फुटली, विघ्न खंयची विघ्न आयले, पावस आयलो बरें म्हणटा किंवा ग्लास फुटलो जाल्यार बरें म्हणटा. म्हणजे खरेंच ग्लास फुटली ही शुभ शकून आसा, ही बरी गोश्ट आसा. आनी हांव जास्त कांय उलयना, टायम खूब जाल्लो आसा. फाल्यां रुपेशाची मिरवणूक आसा, एक मोहनाची दोगांयची. तुमी सगळ्यांनी प्रचंड ह्या भागांत सगळ्यांनी बरें सहकार्य केलें. आनी खरें म्हणजे कोणाक एक पयसो वोटराक दिनासता. पयले फावटी इलेक्शन अशें जालां की कोणाक वोटराक पयशे दिनासता हें इलेक्शन जालां. आनी हांगसर
कित्याक कितें म्हणजे आमच्या आमदाराचेर आरोप जाले, आमच्या उमेदवाराचेर रावलो, सगळ्या लोकांनी पयस करून तुम्ही सगळे लोक बरोबर रावले, खरेंच खूब बरें दिसलें. 300 मतां हांगसर पडप म्हणजे हो रिकॉर्ड ब्रेक आसा. परत एक फावट मला कळलो वचून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून म्हाका मुजरत आपयलो. हांगसर 2 शब्द उलोवपाची संदी मेळ्ळी, ताका तुमचे आभार मानता. म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. लता नाईक, बंटी उदेलकर, तुम्ही सगळे माझे फर्स्ट फंक्शन देवाच्या पायाकडे आणि कालच पयलेच आमचो रिजल्ट जालो आणि देवाच्या कृपेन आणि गणेश भाऊ, विनय भाई, संकेत किंवा सगळ्यांच्या आशिर्वादान आमकां साऊथ गोवा भारतीय जनता पार्टीचो हायेस्ट उमेदवाराची म्हाका मतां मेळ्ळी आणि तुमच्या सगळ्यांचो साथ मेळ्ळो. आमी एक रिकॉर्ड ब्रेक केलो की सगळ्यांक साऊथ गोवान आमकां हायेस्ट लीड मेळ्ळी. चड काय उलोवचो ना हांव. भारतीय जनता पार्टी म्हणून आम्ही सदांच आसतले आणि आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हर घर जल आणि हर घर शौचालय म्हणजे देवूळ जावं कितें जावं आमच्या ह्या भागान हांव जावं किंवा मोहन गांवकर जावं झेडपीच्या अंडर जितली कामां आसा ती करतलीच. शौचालयाच्या हांगाचे कितें आतां उलयलां टॉयलेटीचे हांव भाऊ कडेन डिस्कस करतलो. झेडपी फंडांतल्यान जाल्यार झेडपी फंडांतल्यान करून दितलो. पूण आमच्या ह्या मतदारसंघान हर घर जल हर घर शौचालय हे खंयच आसचें ना. आमी सातत्यान तेजेर काम करतले. हांवें पयलीं सुद्दां सांगलां 24/7 आमी आसतले लोकां खातीर. हांगा स्पेशल उलयतलो म्हटल्यार उत्कर्ष युवा मंडळ आमी ल्हान आसतना हांगा येताले. हांगा देवूळ बीन नासताले. हो पलसकाटो हो गांव हांगा ऑल गोवा डान्स कॉम्पिटिशन जातालें पयलीं सोलो बिलो आनी हांगा इतली गर्दी आसताली की हांगा उबें रावंक मेळनासलें. आनी पलसकाटा हें नांव हे उत्कर्ष युवा मंडळान गोंयभर प्रसिद्ध केल्लें म्हणून तांकां हांव आभार मानता आनी म्हाका हांगा आपयलो मुद्दाम करून म्हणून देव बरें करूं बोलता. आमचे दोतोर, आमचे विठोबा बाब, मागीर मणी बाब, मागीर सगळ्यांचे नांव घेना, विनील, शाहू आनी सकल आशिल्ले सगळे स्नेहलता आनी आमचो बंटी जादूगार बंटी आनी तुमी सगळ्यांक जय श्रीराम. हांगा पळसकट्टार येता आसतना ताणें कार्यक्रमाक जेन्ना सांगलें हो 2 म्हयने पयलीं सांगिल्लें आयज कार्यक्रम आसा म्हणून. आनी पळसकट्टार येता आसतना केन्ना ना म्हणीन दिसना. कित्याक हो जो हांगच्यान आमी धारबांदोड्या वता तो पर्यंत रस्तो जो आसा थंय मदीं गांव हे 2-3 गांव लागता. म्हणजे सामके रस्त्यार रोखडे मेळपाक शकता अशे 2-3 गांव लागतले. सुकतळे आसतलो किंवा पळसकट्टा आसतलो. केन्नाय जर ह्या हायवेर मदीं घरां ना आनी मदीं घरां जर पडली जाल्यार हांगा आमचे जे भुरगे, म्हाजे मित्र जे भुरगे आसा तांकां फोन मारता. रातच्या 2:00-2:30 केन्नाय फोन करीत जाल्यार टायम वेळ काळ पळयनासतना धांवून येता. सो हो कार्यक्रम ना म्हणपाचें डेरिंग म्हाका ना. म्हणून मुद्दम ह्या कार्यक्रमाक तेन्ना सांगिल्लें म्हणून हांवें रुपेश हांगा उत्कर्ष युवक मंडळाच्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले गोंय राज्याचे सभापती गणेश भाऊ गांवकर, तशेंच ह्या मतदारसंघाचे 2 वेळा आमदार तशेंच राज्यसभेचे खासदार जावन गेल्ले आनी आमचे भारतीय जनता पक्षाचे ज्येष्ठ नेते विनय भाई तेंडुलकर, तशेंच खूब बरें दिसता बिकॉज आतां आमच्या धारबांदोड्या एक एज्युकेशनल हब सुद्दां जाल्या